मोगाळा बाप्पा, तुका जावं मान आणि महिमा, तुका जावं अर्गां आणि होगलाप, तुका जावं स्तुती आणि आराधन आता आणि सदां सर्वदां. भोव मोगाळा बाप्पा, आयचो दीस पळोवचे भाग तुवें आमकां फावो केलाय. आयच्या दिसा बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्याय. हांगासर तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. तुका आयकूंक, तुका जाणा जावंक, तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी तुजी स्तुती करून तुका मानवता ती जिणी कितें म्हण जाणा जावंक. भोव मोगाळा बाप्पा, आमी तुका अर्गां दिता. वो बागी दीस तुवें आमकां फावो केलाय. तुजें उतर आयकून आत्मीक संतोश भोगूंक, समाधान आपणावंक, जैत कोण दिता, सोडवण कोण दिता, शांती खंयसर आमकां मेळटा, बरेपण आमी कशें आपणावचें आनी आमी स्वतंत्र कशें जावचें, दैरादीक आमी कशें जावचें, कृपा आमी कशें जोडचें, हें सगळें जाणा जावंक, शिकोवंक तुज्या उतरा मुखांतर तुवें हांगासर आमकां आपोवन हाडलाय. कित्याक तूं आमचो खरो आनी बरो शिक्षक जावन आसाय. तूं आमचो खरो आनी बरो मेस्त्री जावन आसाय. तूं आमचो खरो आनी बरो गुरू जावन आसाय. आमी तुजी भुरगीं जावन आसाव. भोव मोगाळा बाप्पा, हें भाग जायत्यांक जावं पुरो आज फावो जावंक ना. हांगासर आसलेले आमकां तुवें फावो केलाय. आमी तुका अर्गां दिता. वो वेळ आमी तुका समर्पिता. तुवें बसयलो तोच मजतदार पवित्रत्मो आमकां सत शिकोवचो, संपूर्ण सत जावन आसल्या भोव मोगाळा बाप्पा, तुका वळखाशें करचो, तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखाशें करचो. तसो सताचो पवित्रत्मो संपूर्ण सत कळीत करचो. बापा तावन तें आपणावन आमकां कळीत करचो. देवाचे गूण संगती आमकां उगडापे करचो. जाणवायचो भंडार जावन आसलो तसो पवित्रत्मो प्रेरण दिवंक, मजत दिवंक, तुजे उतर वाचतेल्या, आयकतेल्या, परगट करतेल्या आम समेस्तांचेर तुवें पाठयलाय. त्याच पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान आनी सक्तेन आम समेस्तांक तूं बर तुजे उतर कालतेपणान ल्हानविकायेन आयकूंक, मानून घेवंक आम समेस्तांक तूं कृपा दी. आमचे आत्मीक दोळे तूं उगड. भोव मोगाळा बाप्पा, तुवें नेमलेले देवदूत आमच्या हर एकल्याच्या तुजे उतर आयकतेल्या, सत म्हणतेल्या, जेजूस स्वामी म्हणून वळखतेल्या हर एकल्याच्या मुखल्यान, फाटल्यान, उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करून तुजें रक्षण आम समेस्तांक, तुज्या भुरग्यांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणतेल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मरेपात संवसाराची सोडवण करच्याक. त्याच जेजू तावन सुडका सोडवण जोडलेल्या म्हज्या मोगाच्यान तुमकां एक हांव ल्हानशें एक सवाल विचारतां. तुमच्या थंय पवित्र आत्मा आसा गी? दुबाव आसा गी? आसा गी ना गी म्हणून? आत्तां प्रेज एंड वर्शीप चलयता आसतना बाबा रिक्सानान आमकां सांगलां पवित्र आत्मा म्हळ्यार तो कसो म्हणून. न्ही, सुरवात करता आसतनाच आमकां सांगलां पवित्र आत्मा आसा गी ना गी म्हणून आमकांच कळीत आसा, आमकां समजता. पवित्र आत्मा म्हळ्यार कामचें न्हय. पवित्र आत्मा म्हळ्यार धरणीर पडून धडपडचें न्हय. पवित्र आत्मा म्हळ्यार विचित्र भाशेन उलोवचें न्हय. पवित्र आत्मा म्हळ्यार जोरान कालकुचें न्हय. पवित्र आत्मा कोणातय आसा पळया, ताका ताची जिणी दिसता, ताचें मन, ताचें काळीज, ताचें अंतस्करण ताका दाखोवन दिता, शिकयता. हांव बऱ्या वाटेर आसा गी, हांव बरें करता गी, या वायट करता गी म्हणून तो पवित्र आत्मो आमकां शिकयता. आज आमकां बरें आमकां आयकूंक मेळ्ळें. देखूनच पळया, तो पवित्र आत्मा आमकां शिकयता. एक दोन उदकांत वेता आसतना ती दोन बरें करून वेता न्ही. आजकाल पावस येवन आसा, दर्याक वचोंक नजो, दर्यांत पुरो उदक चड जालां, न्हंयत पुरो उदक चड जालां, आपाय पुरो चड आसात. दोन उदकाच्या वयल्यान वेताना ती बरें करून वेता, सुरक्षीत वेता.
दोनीक एक ल्हानसो एक बुराक जाल्यार ल्हानसो एक बुराक जालो म्हण चिंतया ल्हानसो बुराक जाल्यार स्लो स्लो उदक भितर येता भितर येता भितर येवन 2 निमाणे बुडता. त्याच प्रमाणे हांगासर आमी आयले हांव देवाचें उतार आयकोंक आमी आयले हांव पूण आमचे भितर संवसार म्हणलें उदक रिगला जाल्यार ते भायर वचूंक जाय तो बुराक आमी बंद करी जाय. देखून पळय हांगासर आमकां संवसाराची चिंता नाका संवसारांत कितें जालां म्हणली खंत नाका पूण हांगासर आमी देवाचें उतार आमी चीत दिवन आमी आयकोया. हाचे पयलीं आमी आयकलां जो कोण देवाचें उतार चीत दिवन आयकता तो सफळ जाता. आज आशिर्वाद म्हळ्यार कितें बेसांव म्हळ्यार कितें म्हाका बेसांव दी बाप्पा बेसांव दी ते मात्र बेसांव न्हय. बेसांव म्हळ्यार देवाचें उतार आयकोनचेंच जावन आसा एक वर्ते आशिर्वाद आनी वर्ते बेसांव जावन आसा. देखून पळय हांगासर आमकां एक वर्ते भाग जेजून आमकां फावो केला पवित्र आत्म्यान आमकां फावो केला. देवा बापान एक येवजण तयार केला. भायर पावस आसा जाल्यार शिरंदरीचो पावस येता जाल्यार नेंगी जायते लोकांक तो आपूण हाडटा. कश्टा मदें जाल्यार जायते जाण उतार प्रायर हांगासर येतात नेंगी थोडी जाणां 2 व्हिलरार येतात थोडी जाणां बसार येतात नाना रितीन येतात. सगळां आमी सांगाता मेळोवन त्या जेजूक आयकत आसतना आमकां खरी सुटका मेळटा खरो संतोष मेळटा. देखूनच पळया आतां आमी आयकूंक येता जेजू आमकां सोडवण दिता जेजू आमकां सुटका दिता. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो त्याच खातीर आमकां सोडोवच्या खातीर आयिल्लो आमकां नाना रितीनी बांदपास नेंगी सगळ्या मनशा कुळाक एक बांदपास कोण सोडयता कोण सुटका दिता. देखून पळया जेजू आमकां सुटका दिता. मनीस कोणी सुटका दिवंक शकना. खंयचोय मनीस केदो व्हडलो पदवी आसलो मनीस केदो व्हडलो दुडू आसलो मनीस खरी सुटका दिवंक शकना. देखूनच देवाचें उतार आज आमकां सांगता जेजू आमकां सोडवण दिवंक कुशी व्हरता. सोडवण ताणें दिल्या पूण ते आमी सत म्हणटाना मात्र आमकां तें लाभता. जेजून म्हणजे जेजू कुर्सार मरून नेंगी जायतीं वर्सां जालीं 2024 वर्सां जालीं. ताच्या पयले जेजू मेल्लो आमच्या पथकां खातीर पूण ती सोडवण सुटका आमकां मेळा जाय जाल्यार ताचें उतर आमी आयकत आसतना मात्र आमकां हें समजता ना तर आमकां कळीत जायना. तें उतर आमी आयकत आसतना देखून ताचें उतर आमी आयकत जाय तें जाल्यार मात्र आमकां कळीत जाता. आज कितें जालां गे म्हळ्यार जायत्यांक देवाचें उतर आयकोंक वेळ ना. इतर कडेन वचोंक जायतो वेळ मनीस करसिता पूण देवाचें उतर आयकत आसतना ती खरी सोडवण आमकां मेळटा. आमी पयलें देवाचें उतर आयकोवचें म्हळ्यार म्हाका एक आशा आयली म्हळ्यार पयलें सत कळीत जावच्या पयलें देवाची वळख जावच्या पयलें म्हाका एक आशा आयली हांवें देवाचें उतर आयकूंक जाय. सताचें उतर खंयसर मेळटा खंयसर खरें सत मेळटा खंयसर खरी सोडवण मेळटा खंयसर खरी सुटका मेळटा म्हणली आशा म्हाका आयली आनी हांव देवाचें उतर आयकोंक थोडे फावटी म्हळ्यार अशें इगर्जेनी पुरा गेलो म्हळ्यार थंयसर सत मेळटा गी पाद्र्यापू गुंडायण देवाचें उतर दितात गी म्हणून म्हळ्यार तितले गुंडायण मेळोंक ना. ताच्या मागीर म्हाका युट्यूबांत देवाचें उतर आयकोंक मेळ्ळें. सताचें उतर गुंडायण म्हाका आयकोंक मेळ्ळें. देवाची वळख गुंडायण म्हाका जाली. जेजूची खरी वळख गुंडायण ताच्या उतरा मुखांतर म्हाका जाली. त्या दला थावन ताणें म्हाका पातकांतलें पाताक म्हळ्यार कितें कळीत केलें आनी पातकांतलें ताणें सोडयलें गुलामपणांतलें ताणें सोडयलें. देखूनच पळया त्या दला मात्र तो सोडयता. जुआंव सवंजेल अवस्वर 3 वोळ 16 आनी 17 John chapter 3 verse 16 to 17. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. देखून जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो तात्कालीक जिवीत दिवंक न्हय केवळ आमची एक पिडा गुण करूंक जेजू आयिल्लो न्हय केवळ एक काम ना ताका काम जाय म्हणून जेजू आयिल्लो न्हय. जेजू आयिल्लो आमकां सोडवण दिवंक पातकांतलें सोडोवंक जेजू आयिल्लो. पातकांतलें तो आमकां सोडयता.
देखूनच पळया जेजू आयिल्लो त्या खातीर खरी सोडवण मेळा जे परजेक जायतो लोक आशेतलो म्हाका खरी सुटका जाय खरी सोडवण नेंगी इस्रायल परजा गुलामपणांत आसतना तांकां कोण सोडयता म्हणून त्या परजेन बोब मारलें देवाक आनी देवान मोइजेक धाडलें मोइजे मुखांतर त्या गुलामपणांतलें सोडयलें इजिप्त म्हणल्यार गुलामपणांतलें सोडयलें ताचे उपरांत जायते पडी गुलामपणांत पडलेल्या वेळार ताच्या सेवकां मुखांतर देवान परजेक त्या गुलामपणांतलें सोडयलें न्यायकर्ताच्या काळार देवान तांकां त्या बंदपासांतलें त्या दुस्मनाच्या हातांतलें सोडयलें जाल्यार ही खरी सुडका परजेक मेळोंक ना बलिदानां भेटयतले जोब नेंगी म्हज्या पुतांनी पाता केला जावयेत म्हज्या भुरग्यांनी पाता केला जावयेत म्हणून हर एका दिसा तो बलिदान भेटयतलो जाल्यार तो तृप्त नातल्लो संतोष भरीत नातल्लो देखूनच पळया खऱ्या सुडके खातीर खऱ्या सोडवणे खातीर लोक आशेवन आसलो पूण खरी सुडका केवळ जेजू मात्र दिवंक शकता जेजू मात्र आनी कोणूच दिवंक शकना देखून देवान संवसार असोय मोग केला देवान मोग असो केला की संपूर्ण मोग देवाचो सस्नीक मोग त्या मोगाचो गुर्त जावन जेजून पातकांतलें आमकां सोडयलें आमी कोणेच नाश जावं नजो नेंगी आमकां हर एकल्याक बचाव जावंक जाय कोणाक नाश जावं नाका हर एकल्यानी बचाव जायचंय नेंगी त्या खातीर आमी देवाचें उतर आमी आयकता हर एकल्यानी बचाव जायचंय कोणेच नाश जावं नजो देखून देव ते कशी व्हरता कोणेच नाश जावंक नजो म्हणून देखूनच पळया 17वी ओळ कितें म्हणटा कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय बागार ताचे मरिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक ताचे मरिपाद संवसाराची सोडवण जावच्याक जेजू नीत करूंक येवंक ना जेजू ह्या संवसाराक आयिल्ल्या वेळार जेजूक नेंगी हर एकल्यानी ताका सकला घालो ताका नाना रितीनी तो सारको ना ताच्या माथ्यार बेलजेबल बसला म्हणून सांगलें जेजून कोणाचीच नीत करूं ना जेजून तांचें खंडन केलें हाय तुमकां शास्त्रान म्हणून सांगलें हाय तुमकां फरिसेवण म्हणून सांगलें पूण जेजून कोणाचीच नीत करूं ना जेजून सांगलें तुमी म्हाका वळखनात तुमी बापाक वळखनात तुमी देवाचे उतार स्विकार करिनात म्हणून सांगलें देखूनच पळया जेजू नीत करूंक येवंक ना बागार सोडवण दिवंक जेजू आयिल्लो जेजू सोडोवंक आयिल्लो देखून आज ती सोडवण ती सुटका ताच्या भुरग्यांक ताचे उतर आयकतल्यांक आमकां हर एकल्याक लाभता ह्या सुवार्ते मरिपात ही सुवार्ता नेंगी ही बरी खबर हे देवाचे उतार हातून आमकां लाभता खरी सोडवण वस्तूंत सोडवण मेळना खंयच्याय घरांत सोडवण ना खंयच्याय मनशांतय ना ती जेजू मरिपात आमकां हर एकल्याक लाभता देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू मरिपाद कुरपे वयर कुरपा जेजू मरिपाद सुडके वयर सुडका आमकां लाभता एफेस घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 ओळ 7 आनी 8 एफेजियन चॅप्टर 1 वर्स 7 and 8 क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचे आमकां बोगसाणे मेळ्ळा आमकां सोडवून लाभल्या ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कुरपा कितली वर्ती म्हूण हांव सांगू ती कुरपा इतली वर्ती कुरपा उदंड मापान ताणें वतल्या इल्लीशी कुरपा न्हय एकल्याक दिली मुग्धाली थोड्यांक दिली मुग्धाली आनी म्हजे लागीं कुरपा ना म्हणून ना उदंड मापान हर एकल्याक हर एका मनशाक दिवच्या तितली कुरपा जेजू मरिपात प्रत्यक्ष जाली देखून कुर्साच्या मरणा मरिपात उदंड मापान कुरपा आमकां लाभता जेजू अचानक एक एक्सिडेंट जाल्लें न्हय कशें पळया थोडे मनीस एक्सिडेंटान मरतात तशें न्हय बागार आमकां सोडवण दिवच्या खातीर आपणाकच ताणें कित्या खातीर भेटयलो आमकां पातकाचे बोगसाणे मेळच्या खातीर आमकां खरें जिवीत आमकां मेळच्या खातीर देखूनच उदंड मापान आमचेर कुरपा वतल्या देखून ती कुरपा पळया आतां आमकां नेंगी धैर्यान भरता ती कुरपा अजुनूय आसा जेजून वरयलें आमोळीक रगत जावं पुरो 100 वर्सां पयलें पूण तें रगत आमची पातकां आमची अस्कतकाय सगळें धुवन नितळ करता आनी आमकां धैर्यान भरता आनी आमकां कुरपेन भरता जेजू म्हणटना नेंगी अजुनूय कितल्या जाणांक सोडवण मेळून आसा
वर्सां 2024 वर्स चलून आसा. अजूनही जेजूचें नांव काडल्यार कोणी तो जावन दी, खंयच्याय वर्गांतलो मनीस जावन दी, दुबळो जावन दी, ग्रेस जावन दी, कोणी तो जावन दी, जेजूचें नांव काडल्यार सोडवून अजूनही मेलोन आसा. म्हणल्यार अर्थ ती कृपा अजूनही जिवंत आसा. देवाची सकत अजूनही आसा. देखूनच उदंड मापान ताणें आमचे वयर कृपा वतल्या. ताच्या मरणा मरिपात नेंगी जेजू कुर्सार मरोंक नातलो जाल्यार आमकां सोडवण मेळटी गी? खंडीत ना. केवळ जेजू संवसाराक येवन गेल्लो जाल्यार, केवळ सुवार्ता मात्र प्रगट केल्ली जाल्यार आमकां सोडवण मेळटी ना. जेजून आपणाकच भेटयल्ल्या वरवीं, आमचो मोग केल्ल्या वरवीं. जेजून सांगलें नेंगी शेलयां खातीर हांव म्हजो जीवसूं दिता म्हणून. ताणें तसो जीवसूं दिल्ल्या वरवीं आज आमकां सोडवण मेळ्ळी, सुटका मेळ्ळी. देखूनच पळया, ताच्या नांवान आज जिनी बदलाप, ताच्या नांवान आज जैत, त्या जेजूच्या नांवान आज आमी आशिर्वादीत. अब्रामाचेर आसलो आशिर्वाद आज आमचेर. लुकासो वंजेल अवस्वर 20:4 वोळू 40:7 तावणू 40:8 पर्यंत. लूक चॅप्टर 24 वर्स 47-48. ताच्या नांवान जिनी बदलापाचो आनी पातक्यांच्या बोक्सांनी संदेश जेरुजालेमांतावन सुरू करून सर्व परजांक प्रगट करूंक जाय. ताच्या नांवान जिनी बदलापाचो आनी पातकांच्या बोक्सांनी संदेश जेरुजालेमांतावन सुरू करून सर परजांक तुमी प्रगट करूंक जाय. ह्या संगतीक तुमीच साक्ष. पळया, सर परजांक जेजून 12 जाणांक नेंगी सांगलें, ही सुवार्ता प्रगट करा. म्हज्या नांवान जिनी बदलापाचो संदेश, म्हज्या नांवान सोडवण्याचो संदेश प्रगट करा. सर परजांक प्रगट करा. आज सुवार्ता प्रगट जावन आसा की ना? जावन आसा. कोंकणी भाशेंत ती जावन आसा, हांगासर जावन आसा. जायत्या भासांनी सुवार्ता प्रगट जावन आसा. सर परजांक प्रगट जावन आसा. आज विचित्र भासांची गरज ना. हर एका भाशेंत हे उतर प्रगट जावन आसा. देखून ताच्या नांवान जिनी बदलाप, ताच्या नांवान पातकांचे बोक्साणे. कितली ती पातकां जाल्यार, केदो व्हडलो पातकी ते उतार मानून घेता जाल्यार ताका जेजू बक्षिता. केदो व्हडलो पातकी ताच्या मुखार येवन, जेजू हांव सुकोवन पडलो, हांव पातकी म्हळ्यार जेजू ताका बक्षून ताचो खरो मोग दिवंक शकता. सकडावरनी चड त्या पातक्याचो जेजू मोग करता. देखून ताच्या नांवान जिनी बदलापाचो आनी पातकाच्या बोक्सांचो संदेश सर्वांक मेळोंक जाय, सर्वांक सोडवण मेळोंक जाय. त्या खातीर आमकां ताणें विंचलां, त्या खातीर आमकां ताणें पवित्र आत्म्यान भरलां, त्या खातीर आमकां ताणें धैर्य दिलां, त्या खातीर आमच्या हातांत पवित्र पुस्तक दिलां, त्या खातीर आमकां सगळें सत ताणें उगडापें केलां. हे प्रगट करच्या खातीर, न्ही दांपून दवरच्या खातीर. देखूनच हे प्रगट करूंक जाय. तेदला मात्र सोडवण मेळटा. देखूनच पळया, जेजू मात्र देवाची शेली, सगळ्या मनशा कुळाक सोडोवची देवाची शेली. जुवांचो वंजेल अवस्वर 1 आनी वोळू 20:9. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 29. दुसऱ्या दिसा आपणास येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळें, पळया देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. जेजूक पळोवन जुवावन म्हळें, पळया देवाची शेली, संवसाराचे पाप काडटा ती. इस्रायलाचे पाप काडटा ती मात्र नाही, केवळ क्रिस्तावांचे पाप काडटा ती शेली मात्र नाही, केवळ कातोलिकांचे पाप धुवन काडटा ती शेली मात्र नाही, सगळ्या मनशा कुळाचे पाताक धुवन काडटा ती देवाची शेली. देखून जेजू जावन आसा देवाची शेली, सगळ्या मनशा कुळाचे पाताक धुवन काडटा, नितळ करता. देखून आज आमी नितळ जाय. त्या जेजूक लागीं सरून पातकांतले आमी नितळ जाय. कित्या खातीर ताणें हे कसपोटी बलिदान भेटयलें, आमकां नितळ करच्या खातीर भेटयलें, आमकां पातकांच्या बॉक्सांनी दिवच्या खातीर ताणें बलिदान भेटयलें, ताकाच ताणें मोडलो. पळया तितलो बरो ताचो मोग. देखूनच ताणें तो शेली जावन आसा. तो शेली जाल्ल्यावर आज आमी राया बरी हांगासर आसा न्ही गे. राया बरी आमी बरें करून हांगासर येता, बरें करून संतोशान आमी आसा, बरें करून ताळयो पेटता, बरें करून हात बांद हालेलुया म्हणटा,
बरें करना सांग तो शेली जाल्ल्या वरवीं आज ताणें आमकां वर्ते केलें तो कळतो जाल्ल्या वरवीं आज आमी वर्ती जाल्या आज आमी बरी जाल्या आज आमी गूण जावन आसा आज आमी संतोश आपणावन आसा आज आमी बऱ्यांतले बरें जिवीत हांगासर आमी जोडून आसा तो शेली जाल्ल्या वरवीं देखूनच पळया ताका आमी स्विकार करतना हें जिवीत आमचें जाता देखून ताणें आमकां सोडयलां ताणें आपलें रगत वारोवन आमकां ताणें सोडयलां देखून तो मात्र आमकां सोडोवंक शकता देखूनच पळया आज ह्या संवसारांत सोडवणे खातीर मनीस वद्दाडून आसा म्हाका सुटका मेळा जाय म्हाका कोणी बांदून घाला आज जैलांत असले मनीस बांदपासांत आसात म्हणूंक जायना भायर आसलो मनीस कितलोसो मनीस नेंगी बंदड्यांत आसा देखून बंदड्यांत आसल्या लोकांक सोडवण मेळा जाय त्या खातीर ही सुवार्ता जावन आसा सोडोवच्या खातीर देखूनच पळया कोळोसे घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 13 आनी 14 कोलोसियन चॅप्टर 1 वर्स 13 to 14 ताणें आमकां काळोखाचे पदवेंतले काडन आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाडन पायल्यांत ताणें आमकां काळोखाच्या पदव्यांतली काडन आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत आमकां हाडन पायल्यांत काळोखाच्या पदव्यांतली ताणें आमकां काडलें काळोख म्हळ्यार कितें आमकां देवाची वळख ना तो एक काळोख आज जेजूस समी म्हणून सांगूंक आमकां सकना आमी तो एक काळोख खऱ्या देवाक आराधन करूंक आमकां जायना थालयो पेटोवंक आमकां जायना हात उबारूंक आमकां जायना ताका महिमा दिवंक आमकां जायना मागोवंक आमकां कळना देव म्हजे मागणी आयकता गे मली पातयेनी आमकां ना त्या सर काळोखांतलें गुळापणांतलें भिरांतींतलें जेजून आमकां भायर काडलें उजवाडाक ताणें आमकां हाडलें तो उजवाडाक हाडता गे ना हाडता हर एकल्याक उजवाडाक तो हाडता कित्या खातीर म्हळ्यार तो संपूर्ण उजवाड जावन आसा देखून काळोखाक एक पदवी आसा काळोखाची सकत संवसारांत आसा गी ना आसा 100% आसा कोणें वस्ते रितीर केल्या तांकां कळीत आसा देव कसो आसा पळया देव सर पदवेदार जावन आसा त्याच रितीन सैतानाची पदवी ह्या संवसारांत आसा काळोखाची पदवी आसा देखूनच आज पळया तुमी नेंगी म्हणजे देवाचे उतार आयकोवचे जावन दी परगट करचे जावन दी मागणे करचे जावन दी आमकां कितें एक फाटी ओडिल्ल्या बरी खंयची एक सकत आमकां फाटी ओडता खंयची एक सकत करूंक आमकां सोडिना बरें करची उर्बा आसा आमकां पूण करूंक आमकां जायना जेजूक आमकां आयका जाय म्हण आशा आसा पूण आयकूंक आमकां जायना साक्ष दिजे म्हणल्यार आशा आसा कसली एक सकत आमकां फाटी ओडता पळया काळोखाची पदवी संवसारांत आसा ती मोठवी तरी संवसारांत आतां जोरान काम करना आसा बरान काम करना आसा म्हणटाना आमी कितल्या जोरान परगट करी जाय जोरान आमी काम करी जाय की ना करी जाय आयका जाय देखूनच पळया काळोखाची पदवी संवसारांत आसा देखून त्या पदव्यांतलें ताणें आमकां संपूर्ण न्हय तरी थोड्या मापान तरी ताणें भायर काडलां गी ना काडलां म्हणजे एक मनीस मेल्या मागीर मात्र संपूर्ण सुटका जोडूंक शकता ताच्या पयले ताका झूज आसा झुजताच तो सुटल्यार नेंगी नाना रितीन ताका अडकळ्यो येतात देखूनच जेजू मात्र आमकां भायर काडटा संपूर्ण रितीन ताच्या लागीं मात्र ती पदवी आसा उजवाडाची सकत बळादीक जावन आसा जेजूची सकत काळोखाच्या सक्ते परस चड बळादीक जावन आसा कित्याक तो सर पदवेदार जेजून सांगलां गी ना सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सगळी पदवी दिल्या सर पदवी म्हज्या ताब्यान आसा देखून जेजूक ती पदवी आसा देखूनच आमी पळया कुडींत आमी स्तुती करता कुडींत आमी आराधन करता कुडींत आमी देवाक महिमा दिता पूण जाय की आमचो आत्मो बलिश्ट जाल्यार नेंगी हर एका वायटाचेर जैत व्हरूंक आमकां जाता हर एकांत आमी सुपळ जाता देखूनच परत्यान आयकुया 13 ताणें आमकां काळोखाचे पदवेंतली काडन आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यान हाडून पायल्यान ताणें आमकां काळोखाच्या पदवेंतली काडन आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत आमकां हाडून पायल्यांत त्याच ताच्या पुता मरिफात लाभता आमकां सोडवून म्हणजे पातकांचे बोक्साने त्याच ताच्या पुता मरिपात आमकां लाभता सोडवण म्हणजे पातकांचे बोक्साणे त्याच ताच्या पुता मरिपात केवळ जेजू मरिपात मात्र पातकांचे बोक्साने लाभता आणि कोणाय मरिपात पातकांचे बोक्साने मेळना
कोणाय लागीं ना पदकांचे बॉक्सांनी केवळ जेजूतान मात्र आमकां मेळटा. देखूनच पळया आज पदकांचे बॉक्सांनी जेजू आमकां दिता. देखूनच तो आमकां उंच बारता, तो मात्र आमकां वयर काडूंक शकता. देखून हे सडवणेचे काम आमी तरतरून म्हणजे देव भिरांतीन आनी भावार्थान आमी करीजे म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. फिलिप्पिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वळ 12. फिलिपियन चॅप्टर 2 वर्स 12. फिलिप्पिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वळ 12. तशें जाल्ल्यान म्हज्या मोगाच्यान हांव तुमचे मदें आसतना तुमी सदांच कल्ती जावन चल्ल्यात आनी आतां हांव पयस आसतना आनीकय चड भियोन आनी तरतरून तुमचे सोडवणेचे काम चलयत रावा. तुमचे सोडवणेचे काम चलयत रावा. तुमी लागीं आसतना न्ही चड उर्बेण करनासले आतां हांव पयस आसतना देवाच्या भिरांतीन चड उर्बेण तरतरून देवाचें काम करीत रावा. देवाचें काम सोडवणेचें काम करीत रावा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून आमी सोडवणेचें काम करीत आसा. ताच्या कृपेन ताच्या सक्तेन हांगासर जावन सांगिना. सोडवणेचें काम जावन आसा. बांदपासांतलें सोडोवचें काम एकल्याक सोडयलें आनी एकल्या सोडयलें, एकलो सुटलो आनी एकल्या सोडयता. कोण एकलो सुटलो तो आनी एकल्या सोडोवंक शकता. देखून हे सोडवणेचें काम हांगासर जावन आसा. पळया हांगासर कितलीं जाणां न्ही सांगाता मेळटा आसतना एका हाताक आवाज करूंक जाता की तालयो पेटोवंक जाता की जायना. सगळीं सांगाता मेळटाना हे सोडवणेचें काम कितल्या जोरान कितल्या एका बऱ्या रितीन ते परगट जाता. देखून हांगासर जायतीं जाणां न्ही सांगाता मेळोवन ताची स्तुती आराधना जावन दी. संदर्भ मेळटा आसतना ताचे उतार सांगता आसतना न्ही मोतयां बरी एक उतार न्ही वडल ब्रदर रिक्सानार सांगता आसतना मोतयां बरी देवाचे उतार आमकां समजालें गी ना. मोतयां पळया मोळा दीक ती भायर उडोवंक ना ती काळजांत आमी दवरी जाय तातूंत आमची जिणी बरी जाता. सोडवणेचें काम जोरान बरान जायचे. देखून ही सोडवण ही सुडखा आमकां मेळटा आसतना तो संतोश आमचे ती वाडोवन वेता आनी आमी हेरांय चड उर्बेवंत जातात. देखूनच पळया आमकां कितें मेळ्ळां तें आमी पूर्ण दवरचें न्ही, लिपोवन दवरचें न्ही, पाटी रावचें न्ही. आमी मुखार येजय. ह्या सोडवणेच्या कामांत आमी पाटी रावचें न्ही, मुखार येजय. पाटी आसली आनी मुखार येजय हर एका रितीन. केवळ बसोंक मात्र न्ही. ओ हांगासर येस म्हजे चेर हांगासरूच हांवें बसचें, केदालाय म्हाका हांगास जाय म्हळ्यार जायना. तशें न्ही. मुखार येवचें म्हळ्यार ताका साक्ष दिवंक न्ही आमचें कितें म्हणटा जिणेचें रुपांतर भावार्थ दाखोवंक आमी मुखार येजय. कशें पळया जायते जाण हांगासर येवन साक्ष दितात जेजूक. त्या रितीन हर एकल्यानी मुखार येजय. हर एकल्याक नाना रितीन देणी आसात. देखून ताका साक्ष दिवंक ताका महिमा दिवंक ताका उंच बारूंक हर एकल्यानी मुखार येता आसतना तांकां असले देणे जाणवाय वापरता आसतना तो जेजू भरान परगट जाता. देखून हे सोडवणेचें काम चलयत रावा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. हें बरें काम. हातून कसलीच लज ना, कसलीच भिरांत आमकां नाका, कसलेच कितें म्हणटा म्हाका कितें जाता कोण ना न्ही. आतां थोड्यांक एक भिरांत आसता वो हांव इगर्जेक मिसा गेल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना, सक्कड बरें आसा न्ही. पाद्र्या बी घरा येता सक्कड बरें आसा, सक्कड बरें चलता. पूण देवाचें उतर आयकूंक हांगासर आयल्यार विरोध जाता कोण ना, कितें जाता कोण ना असली भिरांत थोड्यांक आसूंक पुरो. पूण पळया आमी एक मॅट काडटाना न्ही देव 10 मॅटां काडटा. तूं 2 मॅटां काडल्यार देव पळया 120 मॅटां काडटा. 3 मॅटां काडल्यार आनीक चड मॅटां काडता. तूं आतां सादारण मनीस जावन जियेताय जाल्यार केवळ इगर्जेक वचून केवळ एक सामान्य जिणे जियेताय जाल्यार तुका एकलो देवदूत मात्र, तुका एकलो सेक्युरिटी मात्र. पूण तूं देवाचें उतर आयकूंक येताय मुखार सरताय जाल्यार एकलो न्ही, ताच्या बदला 4 जण 5 जण न्ही जायते देवदूतांनी बसयल्यात. ह्या सोडवणेच्या कामांत आमी मात्र न्ही, देवाचे देवदूत आसात ते संतोष पावतात. देखूनच पळया तांचो सांगात आमकां मेळटा, सेक्युरिटी आमची वाडता. कालच्या दिसा ब्रदर विजयन सांगलां दोळे दांपा आनी नियाळ करा म्हणून. प्रेज एंड वर्शीप चलयता आसतना तुमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक दाव्याक सेक्युरिटी आसा, भियेनाकांत म्हणून. देखूनच पळया आमी सुरक्षीत, आमकां कोणेच वायट करूंक जायना.
कित्या खातीर म्हळ्यार तो जेजू आमकां त्या रितीन रक्षण दिता, त्या रितीन आमकां तो सांबाळटा, आमकां बगोवंक पुरो. कित्याक आमी त्या जेजूक पळयनातल्या वेळार आमकां भोगता. त्या जेजूक पळयल्या वेळार आमकां कसलीच भिरांत धरची गरजच ना. देवाचे उतारूच आमकां सांगता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 16. रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 16. हे सुवार्ते विशयान हांव लजाना, कित्याक सत मानलेल्या प्रती एकल्याक पयले जुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत ती. ह्या सुवार्ते विशयांत हांव लजाना, कित्याक सत मांडलेल्या प्रती एकल्याक, हांगासर असल्या प्रती एकल्याक सोडून दिवंक शकतात आसली देवाची सकत ती, थारण दिता ती देवाची सकत ती. ह्या सुवार्ते विशयांत हांव लजाना. देखून आमकां लज नाका, आमकां भिरांत नाका, आमकां खावजेनी नाका. ही सुवार्त आमकां थारण दिता, मरण दिना. संवसार आमकां मरण म्हणून बेश्टायता, धाकटेर बेश्टायता तूं मरताय म्हणून, मनीस बेश्टायता तूं मरताय म्हणून. पूण सुवार्ता तुका आनी म्हाका थारण दिता, सोडवण दिता. देखून ह्या सुवार्तेंत आसा थारण. पळया, हांगासर सुवार्ता आयकलेल्यांक नेंगी तसलेक थारण मेळटा. मरणाची भिरांत ना. म्हळ्यार मरोंक मनशाक पिडा येजयस म्हणून ना. थोडे पटी नेंगी मनीस आमी पळयता थोड्या विडियोन पुरा एक्सिडेंट जावन जायते तरणाटे पुरा कशे पुरा अंतरतात. देखूनच पळया, ह्या सुवार्तेंत आमी संतोश पावता जाल्यार सुवार्ता आमकां थारण दिता. मरणांत आमकां उतरयता, जिवितांत आमकां वयर काडटा ही सुवार्ता. खंयसर ही सुवार्ता परगट जाता पळया, थंयसर रितीने बरेपण जाता. आमच्या घरांत नेंगी मागणें आसा जाल्यार सुवार्ता आमी आयकता जाल्यार आमच्या घरांत समाधान आसता, संतोश आसता. एका रितीन घरांत रिक्त आसनास नेंगी कोणी एकलो मनीस कंतीन बेजारे नासल्या वेता आसनास संतोश ताका लाभता. नेंगी हांगासर डिवायन टावरांत नेंगी कळीत आसा, म्हणजे सकाळी तावन सांज पर्यंत कंतारां देवाची स्तुती करची कंतारां जावनूच आसतात. त्या वेळार संतोश समाधान आमचे मन संवसाराक वचूंक अवकाश ना. केवळ जेजू थंयच आसता. देखूनच पळया, ही सुवार्ता आमकां थारण दिता. देखून ह्या सुवार्तेन आमी लोचोवंक नजो, फाटी सरोंक नजो, अस्कत जावंक नजो. आमी धैर्यादीक जाय, आमी बळवंत जाय, आमी मुखार सरा जाय. नेंगी आलिलू सेवे म्हणटात नेंगी, तसले तरी आमी करी जाय. त्या आलिलूच्या वयर नेंगी ताणें कोणेंगी तांच्या धर्माच्या देवान फाटीर ताका पुसले मोगान, ताका गीट पडले म्हणून, आलिलू सेवे म्हणून. नेंगी त्या रितीन जेजून सांगला, एक कप शेले उदक दिल्यार तुजो प्रतिफळ तुका सुका सोना. पळया, जेजू खातीर आमी कितें केल्यार ताका प्रतिफळ आसा आनी तें व्यर्थ जायना. देखूनच हे सोडवणेचे खांब आमकां थारण दिता. हर एकल्याक परगट करतले बचाव जाता, आयकतली बचाव जातात. हर एकल्याक एक जैत जोडची वाट. देखूनच पळया, सोडवणेचो संतोश परतून म्हाका दी म्हणून दावीद सांगता. कोण सांगता? दावीद सांगता. कोणाक बघता जाल्यार म्हाका सोडवण मेल्ल्याक नागी म्हणून बघता जाल्यार सोडवण ताणें दिल्या, पूण तें सतमाणी जाय. कीर्तन 51 आनी वळ 12. साम 51 वर्स 12. तुजे सोडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी, उदारत्म म्हजे तें तीर सांबाळ. तुज्या सोडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी, उदारत्म म्हजे तें तीर सांबाळ. देखून तुज्या सोडवणेचो संतोष. देखून आज आमकां कसलो संतोष? हांगासर जेवण आसा म्हणून संतोष गी, ह्या हांगासर आनी कितें आसा म्हणून संतोष गी. आज म्हाका तो मेळटा रितीरे गेल्यार, आज म्हाका हो मेळटा म्हणलो संतोष गी. न्ही, आज जेजून म्हाका सोडवण दिल्या म्हणलो संतोष. म्हाका परतून दी जमया म्हणून दावीद हांगासर मागता. तो सोडवण हांवें होगडायलो, म्हाका परत्यान दी. पळया, ताणें त्या दालांनी जेजू येवच्या पयलें ताणें मागलें. म्हळ्यार पातकांत पडलेल्या वेळार ताका बगलें, म्हाका बांदून घालां कोण ना. ताणें देवा लागीं मागलें, म्हाका परत्यान सोडवणेचो संतोष दी म्हणून. ताणें संतोष आपणायलो घेना, आपणायलो, जोडलो. देवा लागीं मागता आसतना देव दिता घेना, कळते जावन येता आसतना. ओडोळ सांगल्या प्रमाणे नेंगी मैजेक उपादेश दिले, कित्याक तो खालतो जावन आसलो. मैजे नेंगी जायत समया जायता म्हणून घेता म्हूण सांगलें. आमी म्हणे जाल्ले जाल्यार हे कित्याक अशें? आमकां ते एक जण जाय,
एकलो पावना आमकां ते एक जण जाय झुजे जाय मरी जाय म्हणून सांगते आशिल्लें हांव मैजे खालतो देखून असो पळया देखून सोडवण असो संतोष परतून म्हाका दी म्हणून ताणें देवा लागीं मागलें देखून ती सोडवण संतोष देवान ताका दिलो परत्यान ताणें मुखार सिलें घेना किर्तनां 150 जालीं घेना जाली पळया त्या संतोशान ताणें बरयल्यांत 150 ती किर्तनां वाचताना न्ही दूख आमकां बघता की संतोष बघता संतोष देवा थंय भावार्थ खंती नासल्या वेळार समी म्हाका गुंडा येता वयर काड हांव पोंडांत आसा वयर काड म्हणटाना देव वयर काडता घेना वयर काडता देखून असो पळया तसलो संतोष जेजू थावण आमकां मेळटा देखून असो देवाचे उतार आमकां सांगता रोमाकारांत बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वळू 8 रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 8 पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें म्हणजे आमी फातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो कित्याक आमकां सोडोवच्या खातीर आमी नितीवंत आसल्या तेन्ना न्ही हांव नितीवंत हांवें उपदेश पाडल्यात हांव सगळें बरें करनासा म्हणल्या वेळार न्ही आमी फातकी आसल्या वेळार आमी फातकांत आसल्या वेळार देवान आमचो मोग केलो आनी आमच्या फातकांचे बॉक्साणें आमकां जोडून दिलें देवाचो मोग पळया तो आमकां बक्षिता न्ही एक वापारीन जेजू सांगता न्ही करोडांचे देवे आसल्या एकल्या साकराक ताका सगळें माफ केलें पूण ताच्या आनी एका साकरान कितले की 100 रुपये देवे आसले ते ताका माफ करूंक जावना आज आमचे प्रॉब्लेम हेंच देवान आमकां बक्षिलां देवान आमकां स्विकार केला आमी फातकी आसल्या तेन्ना देवान आमचो मोग केला पूण आनी एकल्या बक्षूंक आमकां जायना देखूनच आमी हेरांकी बक्षीत आसतना पळया ती सोडवण संपूर्ण जाता ती आमकां लाभता तो संतोष आमकां लाभता कित्या खातीर म्हळ्यार आज मनशाक न्ही राग येता की ना न्ही जेजू की राग आयला म्हळ्यार थोडे बडी मनशाक राग येता थोड्यांक असलो राग की कठीण राग म्हळ्यार कठीण विरंकूळ तसलो राग येता न्ही थोड्या मनशांक कितें म्हणटात केवळ हांसल्यार पुरो रागान येवन मारलेंत बडयलेंत धरणीक घालेंच एक बडे म्हाका उडास आसा म्हणजे हांव थंयसर ITN शिकोवन आसतना आमच्या सांगात आमी क्रिकेट खेळून नाशिल्ल्या त्या दला थंयसर 4 जण बसून आशिल्ले आमीच म्हज्याच सांगात आशिल्ले तांणी आनी एका भावा विशयांत कालेंगी गुसू केलें ताका आयलो राग येवन आच्या कॉलराक धर नाका ओडून घालेंत दोऱ्या वयले सकयल म्हळ्यार भिरंकूळ राग कठीण राग थोडे मनीस आसात कठीण राग तांकां सोसूंक जायना तसले देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देखून आमी फातकी आसल्या तेन्ना देवान आमचो मोग केला देवान आमकां बक्षिलां देवान आमकां स्विकार केला देखून आमी कोणायचो राग न्ही बगार जेजून सांगला न्ही मोगा वरवीं सकड बरें जाता देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता पळया ताणें आमचो मोग केला देवान आमचो मोग केला म्हणटाना आमी मोगांत आसतना न्ही सकड बक्षाता देखूनच तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 1 आनी वळ 9 2 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 9 देवान आमची सोडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणे दिलें आमच्या करण्यांक लागून न्हय बगार आपणे केल्ले मांडावळे आनी कृपे खातीर देवान आमकां सोडवण दिवंक दिली हे आमकां पवित्र करूंक खुशी वेली आमच्या करण्यांक लागून न्हय बगार आपल्या मोगाक लागून आमचे करण्यो न्हय आमच्यो कसल्यो करण्यो न्ही आज आमच्या करण्या वरवीं आमकां सोडून मेलोंक ना आमी बरी म्हणल्या खातीर ताणें आमकां सोडोवंक ना या आमी देवाक नाका म्हणल्या खातीर न्हय बगार ताच्या मोगा खातीर ताणें आमकां पवित्र केलें आमकां सोडवण जावन दिली कित्या खातीर म्हळ्यार ताका कळीत आसा न्ही ह्या भावाक सोडवण दिल्यार हाका विंचून काडल्यार हाका हांवें आपयल्यार असलें काम करूंक शकता म्हणून देवाक कळीत आसा देखून देवान तसल्यांक तो विंचता तसो मोग करतल्यांक तो विंचता करण्यांक लागून न्हय बगार ताच्या दयेक लागून ताच्या मोगाक लागून तो विंचता आज कोण पळया तीर रावतात गट रावतात न्ही वारें येताना थोडे बडी बुरा दर्यांत बुरा न्ही दर्यांत जावन दी दोणीर जावन दी आदल्या हप्त्यान जाल्लें घडीत न्ही ह्या हप्त्यान जाल्लें घडीत
थंयसर जायतो वेळ ती रावली. म्हळ्यार थंयसर वयरतावन उदक आयलें, बसा आयलें वयरतावन. आनी उदक येता आसतना नेंगी तांणी मस्त ट्राय केलें बचाव जावंक, बोब मारलें, हेरांक बोब मारलें, पूण कांय करूंक जावना. म्हणजे कितें, थोडे पडी घट्ट धरून रावल्यार मनीस निमाणें वालोवन वेता. पूण त्याच प्रमाणे आमी जेजूक आमी घट्ट धरून रावल्यार कितलीं वारें येवं दी, कितलीं वादाल येवं दी, जेजू राखता घेना, जेजू राखता. संवसारांत कोणागे बोब मारल्यार कोणी राखोंक शकना. कित्याक, तूं मरताय म्हूण हांव मरोंक तयार आसा गी, आनी कोण मरता म्हूण हांव मरोंक तयार आसा गी. हर एकल्याक ताच्या जिवाचो मोग आसा घेना. हर एकल्याक वाचोंक जाय, हांव आसा जाय, कितलो काळ हांव वाचता तितलो काळ म्हणून जायतो लोक वाचोंक पळयता. पूण जेजून आमचो मोग केलो, आपलो जीव सुद्दां दिवन ताणें मोग केलो. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता, आमी फातकी आशिल्ल्या तेन्ना ताणें आमचो मोग केलो. आमचे पातकां ताणें मेजून तो रावलो जाल्यार आनी असले पाता केला, आनी असले वायट केला, आनी तशें केलां, आज तो अशें करना आयला म्हणून तो मेजून रावलो जाल्यार आमकां बक्षांनी मेळटें गी ना. ताणें आमची सगळीं पातकां कशें पयस केलां गे म्हळ्यार संपूर्ण रितीन, कितें म्हणटा तें क्लियर, नितळ ताणें केलां आमची पातकां. अर्धे करून नितळ न्ही, आमी करतना थोडे पड नेंगी इल्लें उरता, इल्लें मेलें उरता. पूण देव नितळ करतना संपूर्ण रितीन तो नितळ करता. देवाचे उतारच आमकां सांगता, किर्तन 103 आनी ओळ 12, साम 103:12. किर्तन 103 आनी ओळ 12. उदेंत अस्तमतेतावन जितली पयस आसा तितलो पयस तो आमचो गुन्यांव काडून उडयता. उदेंत अस्तमतेतावन कितले पयस आसा तितले पयस आमचे गुन्यांव तो कितें करता, काडून उडयता. उदेंत म्हळ्यार सूर्य उदेवचो जागो, अस्तमत म्हळ्यार सूर्य बुडचो जागो. म्हळ्यार तिशीन उडयलें तिशीन गेलें तें, अस्तमतेक उडयलें अस्तमतेक तें गेलें. त्या रितीन तो संपूर्ण रितीन तो नितळ करता. आमचे अपराध, आमचे गुन्यांव त्या रितीन तो काडून उडयता. कोणाक कोण खळती जावन येतात नेंगी त्या पातक्या बरी, देवा म्हजे पातक्याची काकुळट कर, तो मनीस मानवालो की ना, तो मनीस मानवालो. आज आमी देवा मुखार हांव नितीवंत, हांव इतल्यो रितीऱ्यो केल्यात म्हळ्यार जाता गी, देवाक मानवंक जायना. आमी खळती जावन येता आसतना देवाक आमी मानवता. आमचे सगळे गुन्यांव तो काडून उडयता. देखून त्या रितीन तो नितळ करता. तो उगडास लेगून दवरिना. जर तर गुन्यांवास उगडास दवरल्यार आमच्यान जियोंक जायना, दीस काडूंक असो जायनात. त्या रितीन तो नितळ करता म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. इसाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 40:4 ओळ 20:2. आयजाया चॅप्टर 44:22. थंयसरी सांगता, हांवें तुजे गुन्यांव एका कुपा भशेन आनी तुजी पातकां दुवरे भशेन पयस केल्यांत. म्हजेशी पाटये, कित्याक हांवें तुका सोडयला. देवान आमकां सोडयला म्हजेशी पाटये. तुजी पातकां कुपा भशेन पयस केल्यांत, तुजी पातकां दुवरे भशेन पयस केल्यांत. म्हजेशी पाटये खंय धांवताय आनी कोणा सरशी कित्याक वेताय, म्हजे सरशी पाटये. पळया तो आपयता आमकां, म्हजे सरशी ये म्हणटा. उलायकम, वेलकम नेंगी, धांव नाका पयस, म्हजे सरशी ये, भितर ये. खंय भायर येताय, खंय धांवताय, खंय पाटी सरताय, म्हजे सरशी ये म्हणून तो देव आमकां आपयता. पळया देवाचो मोग पळया. देखूनच तो आमकां आपयता. आमी कितले पयस गेल्यार निमाणे येजय नेंगी त्या देवा लागींच आमी येजय. संवसारांत आतां हांव तरणाटो, म्हजी आतां प्राय न्हय, हांव म्हाका कितें जाय सगळें हांव करता, आतां म्हाका एन्जॉय करी जाय. उपरांत उतार प्रायर हांव येता. थोडी जाणां उतार प्राय येतात, त्याच प्रमाणे हांव उतार प्राय येता म्हळ्यार तो टायम मेळटा म्हणून सांगूंक जाता गे, जायना. कशें पळय आजकाल तरणाटे नेंगी उदकांत पुरा वालोवन वचून आसात. देखून पळया आमी धांवून येजे, फाटी ये म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. कित्याक आमी खऱ्या काळजान येताना आमचे काळीज देवाक दिसता गे ना. मनशाक जावं पुरो ते कशें दिसता आमकां कळीत ना, पूण देवाक आमचे काळीज कळीत आसा गे ना, कळीत आसा. देवाक आमचे काळीज कळीत आसा. आमी तसो मोग करता गी नांगी म्हणून देवाक कळीत आसा. आमी ताका वळखता गी नांगी म्हणून देवाक कळीत आसा. देखून मनशाक कळीत जायना. अण्णा देवळान मागून आसली येली म्हणटा, तूं सोरोप येवन मागणें करताय गी, दाकान सोरोप येवन मागणें करताय गी म्हणून तो तिका बेश्टायता. तूं दाकान सोरोप पयस कर, हांगासर आमाळ पिवण ना,
नेंगी थोड्या कडे असं आमाळ निषेधा म्हणून तशें आसा हांगासर म्हणटाना ती म्हणटा हांव देवा मुखार दुखेस्त काळजान आयल्या, देवा मुखार म्हजे काळीज खाळते करना आयल्या, म्हजें दूख घेवन हांव देवा मुखार आयल्या म्हणून ती देवा लागीं ताच्या लागीं सांगता, येली त्या याजका लागीं सांगता. देखूनच पळय आमचे काळीज देवा कळीत आसा. आमी तसो मोग करता गी ना, आमी तसो पाटलाव करता गी ना, आमी ताका वळखता गी ना म्हणून देवाक आमचे काळीज कळीत आसा. आमच्या विशयान ताका कळीत आसा. आमकां रसलां कोणे? आवय बापायन रसलां गी ना, तांणी रसून आमकां रसलां देवान, आमकां जीव दिला देवान, आमकां आत्मो दिला देवान. ताका आमच्या विशयान सारकें कळीत आसा, सगळें कळीत आसा. हो भाव ही भयण मुखार कितें जावंक शकता म्हणून देवाक कळीत आसा. आमच्या खातीर योजन केला मनशान न्ही, देवान योजन केला. देवाक आमच्या विशयान सगळें कळीत आसा. आतां हांव उलयतां, हांव उलोवच्या पयलेंच देवाक कळीत आसा हांव कितें उलोवंक वेता म्हणून. देखून पळया देवाक आमी लागीं सरा जाय, आमी पयस वेचे न्ही. देखून आमकां नेंगी वडोळ सांगल्या प्रमाणे देवसार आमकां पयस करता, पवित्र आत्मा आमकां देवाक लागीं करता, जेजूक आमकां लागीं करता. देखून फातकाची मजुरी मरण म्हणून देवाचे उतार सांगता. आमकां सोडून आसा म्हणून परत्यान परत्यान पाता केल्यार नेंगी म्हणजे नास जाता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6 आनी 20 आनी 3. रोमन्स चॅप्टर 6 वर्स 23. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6 आनी 20 आनी 3. पातकाची मजुरी मरण, पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सुम्या जेजूतय आमकां लाभला ते सासनाचे जिवीत. पातकाची मजुरी मरण. देखून देवाचे धर्मार्थ देणे आमकां लाभला. ही सोडून मेलोवंक आमी दूड दिवची गरज ना, दूड दिल्यार ही सोडून मेळना. धर्मार्थ देणे धर्माक आमकां लाभला, फुक्याक आमकां लाभला, उचित आमकां लाभला. नेंगी थोडे जाण म्हणटात नेंगी उचिता ಊಟ ವಸತಿ, ಉಚಿತ ಊಟ ಉಂಟು, ಉಚಿತ ವಸತಿ ಉಂಟು म्हणून. तशे प्रमाणे सोडवण आमकां उचित लाभल्या. ही सोडका आमकां धर्मार्थ ताचेर विश्वास दवरल्या वरवीं. धर्मार्थ म्हळ्यार हांगासर ओगेत बसोवन गेल्ल्या वरवीं न्ही, ताचेर विश्वास दवरल्या वरवीं. जेजूचेर विश्वास दवरल्यार मात्र ही सोडवण आमकां लाभता. लाभता की ना? तुमकां लाभल्या की ना? लाभता ती. देखून ताचेर विश्वास आमी दवरी जाय. आमच्या अंतस्करणाचो थाळो आमी आयका जाय. नेंगी पाताक म्हणटाना आमी त्या पातकाक आमी पयस करी जाय आनी देवाक आमी लागीं सरा जाय. देखून ही सोडवण आमकां उचित जावन जेजून आमकां दिल्या, धर्मार्थ देणे जावन आमकां दिलां. नेंगी सगळें ताचें. आमचें म्हणलें कितें आसा गी संवसारांत? आमचें म्हणलें कांयच ना. ही कूड लेगून आमची न्ही, हे घर लेगून आमचें न्ही, कितेंच आमचें न्ही. म्हळ्यार आमचें म्हणलें कांयच ना. सगळें ताणें आमकां दिल्लें दान, सोडवण लेगून ताणें आमकां दिल्लें उचित देणे आनी तें वर्तें देणें. ही सोडवण जायत्यांक मेळोना. आजून ही संवसारांत जायतो लोक ह्या सोडवणे खातीर हर प्रयत्न करना आसा, जायतीं बलिदानां भेटोवन आसा, जायते कश्ट काडून आसा. नेंगी तांच्या धर्मांत रावून ते गुलामपणांत आसात, म्हणजे नाना रितींनी. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां स्पश्ट सांगता, देवाचे धर्मार्थ देणे, उचित देणे, पातकाची मजुरी मरण. देखूनच हेब्र्यांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी 12. हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 12. पूण क्रिस्तान सर्व काळांच्या पातका खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला. क्रिस्तान सर काळांच्या पातकां खातीर, थोड्या लोकां खातीर न्ही, आमच्या पयले आयिल्ल्या लोकां खातीर मात्र न्ही, ह्या आतां जिवच्या लोकां खातीर मात्र न्ही, आनी मुखार येवच्या लोकां खातीर मात्र न्ही, सर्वां खातीर, सर लोकांच्या, सर काळांच्या, सर मनशा खातीर ताणें आपलें रगत व्हरयलें आनी आमकां ताणें ससनाक बाळटा ती सोडवण ताणें आमकां जोड दिली. कसली सोडवण? ससनाची सोडवण, खरी सोडवण ताणें आमकां जोड दिली. देखूनच पळया ससनाची सोडवण. आमी तात्काळीक सोडोवंक सुटका जोडूंक आशे येता, पूण तात्काळीक सुटका आमकां समाधान दिना, खरी सुटका आमकां जिवीत दिता. देखून त्याच अवस्वरांत 14वी ओळ 10 वर्स 14. एकाच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यांत तांकां ताणें ससनाचे संपूर्णकायेक पावयल्यांत. एकाच बलिदाना वरवीं जायती बलिदानां जेजून भेटोनात.
जेजू परत्यान परत्यान बलिदान भेटयना, परत्यान परत्यान कुर्सार मरोंक ना तो एकच पोटी ताणें बलिदान भेटयला. श्रेष्ठ याजक जावन वर्तो याजक जावन एकच पोटी तो भितर सरला. एकच पोटी ताणें बलिदान भेटयला आनी त्या बलिदाना वरवीं ताणें आमकां पवित्र केला. त्या बलिदाना वरवीं आनी खंयच्याय बलिदाना वरवीं न्हय. आज आमी पवित्र जाता. देखून त्या बलिदाना वरवीं ताणें आमकां पवित्र केला आनी खरी सडवण ताणें आमकां जोडून दिल्या. आज हांगासर आमी येता जाल्यार आमकां नाना रितीन तो सोडयता की ना? सोडयता. हांगासर आसतना नेंगी आमी नितळ जाता आनी पवित्र जाता, धैर्यादीक जाता आनी कुरपां आमी जोडटा, जनवाय आमी जोडटा, सकत आमी जोडटा. आसतना बरें करी जाय, आसतना जेजू खातीर जिये जाय, आसतना साक्षी जाय, आसतना मागणें करी जाय, असले निर्धार आमी काडून घेता. पूण भायर येताना नेंगी मागणें कित्याक करचें? फाल्यां करी येत, परवा करी येत. भायर जोर पावस येता नेंगी न्हीद या म्हणून जाता की ना? देखून असो पळया. देखून देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता. देखून आमकां न्हीद नेंगी न्हीद कितें करता? आमकां कांय करूं सोडिना. ही न्हीद म्हणली आसा नेंगी. इल्लीशी आमची कंट्रोलर आसल्यार बरें. ही न्हीद आमकां कांय करूं सोडिना. एकच एक बरेंपण आमकां करूंक सोडिना. देखून आमी न्हीद येता इल्लोसो नेंगी आमी वेळार उठोन वेळार आमी काम केल्यार नेंगी वेळार आमी तोंड धुल्यार न्हीद दावता गी ना? सकाळीं चिंता आतां 4 वरां उठोन बरें करून तोंड धुलें न्हीद येता गी मागीर न्हीद येना. आमकां उठोवंक कश्ट, उठल्या मागीर आमकां कश्ट नात. देखून असो पळया. हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता ही सडवण, ह्या सडवणेंत आमी रावा जाय. आतां म्हाका जेजून सोडयलां, जेजून म्हाका सुटका दिल्या, हांव सीदा सर्गाक वेता म्हळ्यार वगेत बसल्यार जाता. हांव नीट सीदा सर्गाक म्हळ्यार जाता जायना. ह्या विश्वासपणान आमी शेवट पर्यंत तीर रावूंक आसा म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वळू 14. Hebrews chapter 3 verse 14. कित्याक आमकां सुरवेर लाभलेली विश्वासी पोवन आमी शेवट पर्यंत सांबाळटल्या म्हणल्या शर्ता काल आमी क्रिस्ता सवे सहभागी जाल्या. जेजूक आमी सत मांडलां कित्या खातीर? आज म्हाका सोडून मेळ्ळी, आज म्हाका देवाचें उतर समजलें म्हणून आमच्या वाटेन वचोंक न्हय. ह्या सडवणेंत शेवट पर्यंत आमी थीर रावूं जाय. शेवट पर्यंत रावूं जाय. रावता आसतना आमकां नेंगी आमकां नाना रितीन कश्ट येवंक पुरो, दुस्मान बेश्टावंक पुरो, ह्या पिडा येवंक पुरो, ह्या मनीस म्हणूंक पुरो कळ्ळें सायबा तुजें मागणें पुरो उतार बरें करचें म्हणूंक पुरो जाल्यार भिवचें न्ही, फाटीं सरचें न्ही, हांव जेजू सगळ्यात रावता, घट रावता म्हणून तीर रावूं जाय. कोणाच्या बुलोवण्याक आमी कान दिवचें न्ही. देखून शेवट पर्यंत थीर रावल्यार मात्र तसले शर्त आसा. तसल्या शर्तान आमी भागीदार जाल्या. देखून ही सडवण मेल्ल्या म्हणून आमी आमची खुशी करूंक जायना. बगर आमची जिणी आमी जेजू खातीर आमी जिये जाय. जेजूक आमची जिणी समर्पीत आमी करी जाय. त्या खातीर ताणें आमकां सडवण जावन दिल्या. आमची खुशी करूंक न्हय. देखून आमकां कितें जाता तें आमी करयत नेंगी. तें करी जाय की नाका? आमच्यान जाता तें आमी करी जाय. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून आमच्या जिबेंत आमी उसारल्यार नेंगी जेजू स्वामी म्हूण उसारल्यार आमकां सोडवण मेळटा की ना? मेळटा. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 वळ 9 आनी 10. Romans chapter 10 verse 9 and 10. जेजूस सोमी म्हूण तूं ज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सत मानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी, कोणाच्या वंटांनी? आनी एकल्याच्या वंटांनी जायना. हांवें एक पट्ट्या दिसांनी एक व्हिडिओ पळयलो. म्हणजे मनीस एक कूड एकच पूण तोंडां दोन. एका कुडींत 2 तोंडां, 2 मुखामळां आसात, 2 आसात, 2 तकल्यो आसात. म्हणजे त्या रितीन आसा. एकल्यान उसारल्यार आनी एकल्याक मेळटा. तें जावं पुरो, तें मेळोंक पुरो नेंगी. कोणी एकामेक कनेक्ट आसा जाल्यार नेंगी अशें हांगासरी तोंड आसा, हांगासरी तोंड आसा, कनेक्ट आसा जाल्यार हांगासर उसारल्यार हांगासर मेळोंक पुरो. घोव आनी बायलो लेगून नेंगी त्या रितीन कनेक्ट आसात गी? त्या रितीन कनेक्ट ना. पती पतीन लेगून त्या रितीन कनेक्ट नांत, त्या रितीन नांत. बगार नेंगी जावं पुरो एक जेजून एक केला वय. पूण भावार्थ म्हणलो तांचो भावार्थ ताचो भावार्थ ताका, तिचो भावार्थ तिका नेंगी.
देखून तुज्या वंटाणी तूं उसारशी जाल्यार आनी एकल्याच्या वंटाणी उसारल्यार ताका मेळटा, हांवें उसारल्यार म्हाका मेळटा, तुमी हर एकल्यान उसारल्यार तुमकां मेळटा. देखून आमच्या वंटाणी आमी उसारतना आमकां सोडवण मेळटा. जेजूस स्वामी म्हणून आमी पयलें वळखा जाय न्ही. तस्सू तोमासान म्हणल्या बरी, म्हज्या स्वामी हांव म्हज्या देवा, दुबाव आसूंक नजो. वो जायत या तो जायत म्हणलो दुबाव आसूंक नजो, जाल्यार म्हणलो दुबाव आसूंक नजो. वस्सू म्हजो स्वामी, वस्सू म्हजो देव, वस्सू म्हजो खरो सडवणदार म्हणून आमी खरेंच वळखा जाय आनी तोंडांत आमी उसारी जाय. मुखार कितें म्हणटा? कित्याक काळजाच्या बावार्थद्वारे तुका देवाचे नितीवंतपण, तोंडाचे उसारणेद्वारे तारण तुका लाभता. परत्यान 9वी ओळ वाच. 9वी. जेजूस समी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार, जेजूस समी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार, आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार, देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. ते जाला तुका सोडवण मेळटली. देखून जेजूस स्वामी म्हणून तोंडांत उसारचें, काळजांत आमी सतमाणी जाय. तो जिवंत जाला, तो जिवंत आसा. आमी सतमाणचो जेजू, जिवंत जेजू, नासांवचो जेजू न्ही, खरो जिवंत. जिवंत उठलोलो, मरणाचेर जैत वेल्लो, मरणाक पडाव केल्लो, सैतानाक पडाव केल्लो, वायटाक पडाव केल्लो, काळोखाक नाश केल्लो, उजवाड हाडलो, तस्सो जेजू म्हणून खात्रेन तुवें उसारी जाय. ते जाल्यार तुका सोडवण मेळटली, सुटका मेळटली. आज आमकां कितें जालां गे म्हळ्यार आमी हें मानून घेना. उसारता जावं पुरो, जेजू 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 म्हणून सांगता जावं पुरो, पूण हें सत मानता जाल्यार आमकां खरेंच सोडवण मेळटली. कित्याक देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून देवाचे उतार सांगता तें मानून घेतना, उसारतना आमकां सोडवण मेळटा. तो जिवंत जाला, जिवंत उठला. तो कोणी मनीस नेंगी मरून जिवंत उठलो आसा गे चरित्रेंत? कोणूच ना. एकलो मनीस ना, कोणी जिवंत उठोवंक ना. केवळ जेजू एकलो मात्र जिवंत उठला आनी ताका सत मानतल्यांक मात्र जिवंतपण लाभता. देखून तो जावन आसा आमचो खरो स्वामी. ताच्या भायर दुसरो कोणूच स्वामी आमकां आसूंक नजो. आमी अजापा फाटल्यान वचोंक नजो. अजापा जातात गी ना संवसारांत? जातात. जायत्यो अजापा जावन आसात. थोडे पडी मनीस नेंगी पटवण पडटा. अजापा फाटल्यान गेल्यार एक अजाप जाल्यार पावण आनी एक अजाप जाय. निमाणें अजापूच जायना. त्या जाल्यार आमी निराश जाता. त्या जाल्यार आमी जेजूक आमी सोडटा. देखून हें सत आमी मानून घेतल्यार आमी भिवची गरज ना. देखूनच पळया, हें जावन आसा सासणीक जिवीत. आज मनीस चिंता नेंगी सासणीक जिवीत म्हळ्यार कोण मेल्यान पळया, कोण सिमेस्त्रेंत पुरलां पळया, तांणी सासणीक जिवितांत आसात. न्हय, आमी जिवंत आसलेली सासणीक जिवितांत आसा जाय. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 17 आनी ओळ 3. जॉन चॅप्टर 17 वर्स 3. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 17 आनी ओळ 3. ते सस्नीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें. ते सस्नीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक, खंयच्याय देवाक न्ही, खरो देव, नीस देव, खऱ्या देवाक आनी खऱ्या देवान पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचेंच जावन आसा सस्नीक जिवीत. दुसरें कसलेंच न्ही. हे जीव आसतना जोडूंक जाता की ना, वळखोंक जाता की ना? आमकां कानाक देवाचें तर आयकता की ना? आयकता. आमकां समजता. इतलें वळखल्यार पुरो. हाच्या की वर्ते कांयच ना. सस्नीक जिवीत हेंच जावन आसा खऱ्या देवाक आमी वळखोवचें आनी ताणें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताक वस्सू सोमी सोडवणदार म्हूण वळखोवचेंच जावन आसा सस्नीक जिवीत. हे जीव आसतना आमकां जोडूंक जाता. जिवंत आसतना हें आमी जिवीत जोडलें जाल्यार हाच्या की वर्तें कांयच ना. हाका कसलेंच आमी सरी करूंक जायना. देखून हें जावन आसा वर्तें जिवीत. देखून हे जीव आसतना आमी जोडले जाल्यार हाच्या की व्हडली तृप्ती, हाच्या की व्हरतो ग्रेस्त मनीस कोण आसा गी? कोणूच ना. आमी व्हरते ग्रेस्त मनीस. सस्नीक जिवितांत आमी आसा. जावं पुरो संवसारांत आसल्या मनशां कडेन नेंगी ग्रेस्त काय आसूं पुरो, पूण आमचे सांगाता सस्नीक जिवीत आसा म्हणली खात्री. तसो एक विश्वास आमकां आसा जाल्यार आमी निजायकी व्हरते ग्रेस्त आमी जावन आसा. नेंगी पेद्रून सांगलें त्या एका कोण तो जादू करता, माटमंत्र करता, ताका सांगलें देवाचे देणे दुडवाण मोळा घेवेत म्हण तुवें चिंतलें गी.
तुजो दुडू तुज्या सांगात नास जावन वचून ही सोडवण तुका मेळची ना, हो पवित्र आत्मा तुका मेळचो ना, दुडवा वरी तुका घेवंक केदीं कसं जावचो ना. पळया देखून ताका वळखून ताका जाणा जावन ताका सत म्हणून मात्र आमी जोडूंक जाता. देखून देवाचें उतर आयकल्यार आमकां खरेंच समजता. हांगासर वस्ते रितीन देवाची खरी वळख आमकां जाता. तो देव म्हळ्यार कोण म्हणून सारकें आमकां समजता. तो देव आसा, देव खरेंच आसा, तो जिवंत आसा, तो खरो देव जावन आसा, तो आत्मो जावन आसा, तो मोग जावन आसा, तो कृपा जावन आसा, तो सकत जावन आसा, तो जाणवाय जावन आसा. ताचे गूण ताचे व्यक्तित्व आमकां समजता. ते सगळें जेजू मरिपात आमकां लाभता. जेजून बापाची खरी वळख आमकां करून दिल्या. केवळ जेजून मात्र, कित्याक जेजू बापाच्या गोपांत आसलो. बापाच्या कोपांत न्ही, बापाच्या गोपांत. बापा सांगाता तो आसलो. वेला काळाच्या पयले तावन तो आसलो. तोच सर पदवेदार जावन त्या दला तावन बापा सांगात आसलो. सृश्टी रस्ता आसतना तो संतोष पावून आसलो. सगळी सृश्टी देवान रस्ताना तो उल्हासान आसलो. देखून त्या जेजून ह्या संवसारांत येवन बापाची खरी वळख आमकां दिली. आज पळया, आज मनशाक सगळें जाता की ना. आज काम मेळटा, घर जाता, सगळें जाता. पूण हें जिवीत, हें ससणीक जिवीत सुलाबेन मेळटा गी. हाका कितल्यो अडकल्यो न्ही, कितल्यो अडकल्यो. त्या रक्तस्राच्या स्त्रियेन जेजूक आपडटाना न्ही लोकांची खेट आपडूंक जायना. जेजू मेला ना जाल्यार ती रिगोण न्ही. एका कुशीन तेजें रगत भायर वचून आसा आनी एका कुशीन जुदेव तिका मारतीत गी म्हणली भिरांत आसा, पात्रायतीत गी म्हणली भिरांत आसा. आनी एका कुशीन लोकांची खेट रिगोण न्ही तिणें जेजूक आपडलें. त्याच रितीन आमचे विरोध हांवें वडोळ सांगल्या प्रमाणे आमचे विरोध एक सकत काम करना आसा. आमी सताक लागीं सरणतल्या बरी, हे ससणीक जिवीत जोडिनातल्या बरी. संवसारांत एक वायट सकत काळोखाचें सकत आसा. पूण आमी देवाचें उतार आयकून तें मानून घेता आसतना पळया तें ससणीक जिवीत आमकां लाभता. देखूनच आज पळया कितलें वायट संवसारांत न्ही हे सत वळखूंक सोडिना. पूण हे वळखल्ल्यांक निसायकी पळया कितलें एक संतोश समाधान असलें एक बरेंपण आसा न्ही. आज संतोशान जिवंक जाता. देखूनच कोळस्य घरान बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:14-15. कोळसियन चॅप्टर 2:14-15. काही दिवसरी आमचे विरोध असलेल्या अपराधांचे लेखपत्र ताणें पुसून काडले आणि ते कुर्सार किळावन नाश केले. काही दिवसरी आमचे विरोध असले अपराधांचे लेखपत्र व्हडली लिस्ट आसली न्ही. वो सोर, वो कुणीगार, वो तसो, वो असो म्हणून व्हडली लिस्ट, अपराधांची व्हडली लिस्ट ताणें डिलीट करून सोडली. कितें केलें जेजून? अपराधांची लिस्ट काडून सोडली. अपराध म्हणलें पैसाल काडून सोडलें. तुमी खैदी, तुमी गुन्यांवकार म्हणलें अपराधेचे फैसाल आसले आमच्या वयर ते जेजून खाण सोडलें आनी आमकां सोडयलें. पळया आमकां कांय पे करूंक ना. अंगडी गेल्यार न्ही सामान हाडी जाय जाल्यार इतले पयशे दी जाय म्हणून आसा. पूण जेजून आमकां सकड पळया पुंख्याक केलें म्हळ्यार ताचेर विश्वास दवरल्या वरवीं. देखून मुखार 15वी ओळ. अधिकाऱ्यांक आणि पदव्यांक ताणें पाडाव केले. अधिकाऱ्यांक आणि पदव्यांक ताणें पडाव केलें. आणि आपल्या जैताच्या परगट परिवारान ताणें तांकां कैदी कशे वेले. म्हणजे जैताच्या परगट परिवारांत एक कैदी कशें ताणें आमकां वेले. म्हणजे आमी जैताच्या परगट परिवारांत, सलवल्लो परगट परिवार न्ही म्हळ्यार निरासल्लो परिवार न्ही, जैताचो परिवार जमो, जैताचो जमो न्ही. जैत जोडलेल्या जम्या मदें ताणें आमकां भितर घेतलें आनी ताणें आमकां आपणा सांगाता व्हरचें योजन ताणें आमकां घालां. आतां जावं पुरो आमी संवसारांत आसा, पूण ह्या संवसारांत आसतना त्या परगट जम्या मदें म्हळ्यार जेजूक साक्ष दितेल्या मदें आमी आसां जाल्यार निजायकी आमी भागी. देखूनच पळया हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:14-15. हिब्रूज चॅप्टर 2:14-15. आणि आता भुरगीं रक्तमासाच्या सैमाची जावन आसता जेजू ह्या मनशा सैमाचो वांटेली जालो. म्हणजे आमी रक्त सैमाची जावन आसता जेजूय देव जाल्यार ह्या रक्त सैमात मनशा बरीस जावन वांटेली जालो.
हाचे वरवीं मोरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मोरणान ताणें पाडाव केलो. अशें मोरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या पदवेन ताणें पाडाव केलो. म्हळ्यार ताची पदवी ताणें मोडली. जेजून ती पदवी मोडली. कुर्सार नेंगी जेजू प्राण करतना जेजून सांगले संपदले. ती पदवी ताणें मोडली आनी मनशाक देवाच्या भुरग्यांक ताणें सोडयलें. देखूनच पदवेचो ताणें नाश केलो. म्हळ्यार वायट पदवेचो ताणें पडाव केलो. वायटाचेर ताणें जैत व्हेलें आनी आमकां ताणें जैत जोड दिलें. आज पळया, आमी जैताच्या वाटेर आसली परजा, सोडवणेच्या वाटेर आमी सोरोन आसची परजा, आमी सोडयलेली परजा, आमी विसरून काडलेली परजा, आमी देवाची भुरगीं म्हणूंक हाका कारण जावन आसा जेजू. बेश्टे देवाची भुरगीं न्हय. हांगासर बरें म्युजीक आसा, बरो शिकवण्यो आसात, त्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं न्हय. जेजू वरवीं आमी देवाची भुरगीं. जेजू वरवीं आमी सगळीं एक भावार्थांत. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, आदांव एक जिवी जालो, पूण दुसरो आदांव जेजू जिवीत दिता, सोडवण दिता तो आत्मो जालो. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 12. रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 12. पळया तर, एक मनशा वरवीं संवसारांत पाताक भितर सरलें आनी त्या पातका बराबर मोरणी आयलें. अशें सर्व मनशांनी पाताक आदारले जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारलें. सर मनशांनी पाताक आदारलें. पाताक येणातलो कोण तरी आसा गे हांगासर? हांवें पाताकच करूंक ना, हांव केदींकच सुकोण पडोंक ना म्हणचेत आसलो कोणी आसूंक शकतात गे? कोणूच सकना. देखून पाताक म्हणलें एक न्ही तर एका रितीन, एक न्ही तर एका कालान, एक न्ही तर एका रितीन चिंतनांनी जावन दी, उतरांनी जावन दी. नेंगी पाताक जाता की ना? पाताक जाता. देखूनच पळया, आदांव मरीपात सगळ्या मनशाकूळ फातकी जालें, पूण जेजू मरीपात सर्वांक ते नितीवंतपण, ते भाग्यवंतपण, ते पवित्रपण, ते जैत, ते देवाक मेळचें भाग फावो जालें. आज आमी ह्या सोडवणेंत आमी संतोश पावता. कित्याक जेजू वरवीं. नेंगी हर एका मागण्यांत नेंगी याजक सांगता नेंगी त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू थंय, त्यास जेजू सवे. जेजू विणे कांयच ना, जेजू विणे सोडवण ना, जेजू विणे जैत ना, जेजू विणे कितेंच ना. सगळें जेजू वरवीं, जेजू थावण आनी जेजू थंय. आमी बापाक लागीं जाता. आज आमी देवाक बापा म्हणटा जाल्यार हे जेजू वरवींच. जेजून आमकां शिकयलां नेंगे आमच्या बापा म्हणून, आमच्या देवा म्हणून न्ही. तो संबंध पयस जाता नेंगी. देव म्हळ्यार बडयत वाजयत म्हणून, पूण बाप जाल्यार दया दाखयता, बाप जाल्यार मोग करता, बाप जाल्यार आमची पातकां बक्षिता म्हणलो तसो एक संबंध जेजू मरीपात आमकां ताणें जोडून दिलो. देखूनच पळया, आमी जियेता जाल्यार आतां आमी संवसारा खातीर जिवचें न्हय. नेंगी एक पांय ह्या दोनीर आनी एक पांय आनी एका दोनीर दवरल्यार कशें जायत? नेंगी तय्या ताका घर नेंगी एक दीस बुळूंक उदकांत. तशें ह्या वाटेर एकच बरें या वायट, सत या फोट एका वाटेर आमी आसा जाय नेंगी. दोनीर पांय दवरल्यार खंडीत अवघड जाताच. पूण जेजू थंय आमी घट्ट रावल्यार कसले अवघड आयल्यार, कसले वारे वादळ आयल्यार आमी जैत जोडटल्या, आमी जैतवंत जातल्या. पळया, असले एक भाग कोरिंथीयांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 15. 2 Corinthians chapter 5 verse 15. आतां आमी कोणा खातीर आमी जियेजे? आमकां सोडयलां म्हणून आमी जाणा जावन. जियेतल्यांनी ह्या फुडा आपणा खातीर जिवचें न्हय, बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवान जालो ताचे खातीर जिवच्याक तो सोमेस्ता खातीर मेलो. पळया, जेजू कोणा खातीर मेलो? सोमेस्तां खातीर नेंगी. सोमेस्तां खातीर तो मेलो. आमी जियेतल्यान ह्या फुडें आपणा खातीर जिवचें न्हय, आपणा खातीर मेलो आनी जिवंत जालो ताचे खातीर आमी जिवच्याक तो सोमेस्तां खातीर मेलो. आमी जियेजे जेजू खातीर. कोणा खातीर आमी जियेजे? जेजू खातीर आमी जियेजे. जेजूक आमी पळयजे, जेजूक आमी मुखार दवरिजे, जेजू खातीर आमी जियेजे. आमच्या खातीर जिवण मुग्धा ना नेंगी. आमी जेजू खातीर केदाला जिवचें. देखूनच पळया, जेजू खातीर आमी जियेजे. आमच्या खातीर म्हळ्यार आमच्यो गरजो कांयच न्हय ताचे मुखार. हे संवसारांतले जिवीत वय
संवसारांत काम आसा जिवीत आसा वय पूण जाल्यार आमी जियेताना ताचे खातीर हांगासर जायती जाणां नेंगी जेजू खातीर जियेतात. जेजू खातीर हर एका शुक्रारा जावन दी शेनवारा जावन दी थोडीं जाणां कळण आसतना येतात, देवाचे उतर आयकतात, जायती जाणां हांगासर सेवा करतात, जावन दी ब्रेस्ताराचें क्लिनींग करतात, जावन दी नेंगी इतर दिसांनी पुरो येतात. अशें तांकां जावच्या रितीन जेजू खातीर म्हळ्यार सेवा करन जेजू खातीर जियेत आसतना ताका प्रतिफळ आसा. नेंगी देवाचे उतर खंयसर परगट जाता पळया थंयसर पडलोलो एक ल्हानसो एक कचरो हिंसून काडल्यार ताका प्रतिफळ आसा. जेजू दिता कित्याक खातीर जेजूक ते मानवता. देखून जेजू खातीर आमी जियेची जिणी कितली मोळा दीक पळया. आज मनीस संवसारांत कितली साधनां करता. हांवें एक म्हळ्यार थोडे फुडें पळोवचें तो एकलो तरणाटो आसा युट्यूबार, तो म्हळ्यार संवसाराचे परिचय पुरो करता. त्या गांवांक वेता थंयसर गांव दाखयता आनी ह्या गांवांक वेता त्या देशाक वेता पुरो करता. आनी तो एक फावटी वयर तावन ते खंयच्या गांवांत वचून वयर तावन म्हळ्यार कितलेंगी एक 170 कितेंगी फ्लोर आसा थंय तावन तो म्हळ्यार ते दोरयो पुरो बांदून सेफ्टी बेल्ट पुरो घालून वयर तावन तो उडला. म्हळ्यार तसले एक साहसा म्हळ्यार तसले एक साधन करतात. देखून असं पळया मनीस सगळे साधन करता, सगळे करता, सगळे बळ ताचे लागीं आसा पूण जेजू खातीर आमी जिये जाय. आज आमी जायना म्हणटा नेंगी तें बेश्टें नीब आमी दिवचें. आमच्यान सगळें जाता, आमच्यान जायनातलें काम ना. हर एक काम करूंक देव कृपा दिता. आमकां मोण आसा जाल्यार नेंगी मनसिद्ध रे मार्गावी दे. मोण आसल्यार जाता. आमकां मोण ना जाल्यार नेंगी आमी पयलेंच म्हणटा म्हज्यान जायना म्हळ्यार जावंकूच जायना नेंगी. ते कोणें एकल्यान सांगलें नेंगी ताका काजार जायना म्हणून मरता पर्यंत ताका जावंकच ना. देखून जाता म्हळ्यार सगळें जाता, जायना म्हळ्यार कितेंच जायना. देखून असं पळया आमी जेजू खातीर आमी जिये जाय. जेजूचो आमी मोग आमी करी जाय. आमचें जिवीत मोळादीक एकच जिवीत आसचें, 2 जिवीत ना, 2 जल्म नात. हो एकच जल्म एकच जिवीत आमी जेजू खातीर जियेता जाल्यार निजायकी आमी वर्ती देवाक मानवची भुरगीं आमी जावन एक दीस ऊंच उबारलेली आसतलें. हांगासर पळय आमी स्तुती करता आनी सगळीं सांगाता मेळोन देवाक महिमा दिता, देवाचे उतर आयकता. आमी थंयसर संतोशान आमी सर्गार आसतले जेजू खातीर जियेता तर. देखून हांगासर शुक्रारा शेनवारा मात्र न्ही इतर 5 दीस आसात गिनांत न्ही जावन सांगचें जाल्यार न्ही हांगासर 2 दीस सक्कड भक्तिवंत भाग्यवंत पूण 5 दीस न्ही ते 5 दीस गरजेचे. ते 5 दीस आमी कशें जियेता म्हणलें चड गरजेचें ते देव पळयता. न्ही हांगासर हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हळ्यार ते सकाळी म्हणटात न्ही ते सुलाभ. देखून पळय आमची जिणी जेजू खातीर आमी जियेत आसतना पुढच्या साक्षेन न्ही त्या एका भवान विक्टर म्हणल्यार भवान सांगलें न्ही हांगासर आमी आत्म्या प्रमाणे उलय जाय. घरांत आसतना देवाच्या उतरा विशयांत आमी उलय जाय. पळया ती उर्बा जेजू खातीर जियोवची उर्बा, जेजू सो मोग करची उर्बा पळया. हांगातान भायर गेल्यार हांव जेजू सांगाता आसा, जेजू विशयांत उलयता. देखून त्या जाल्यार आमकां जिवीत आसा, जिविताच्या वाटेर आमी आसा. देखून ही दाव व्यर्थ न्ही, वो वेळ विबाड न्ही, वो वेळ सार्थक जावन आसा, मोळादीक जावन आसा. देखून आमी संतोश पावा जाय. आमकां कितें मेळटा पळया तातूंत आमी संतोश पावा जाय. देखून ही सोडवण धर्मार्थ जावन देवान आमकां दिल्या. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 ओळ 8 आनी 9. एफेसियन चॅप्टर 2 वर्स 8 and 9. ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सोडवून लाभला जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें ती सोडवण तुका आनी म्हाका लाभला जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बडाय उलोवंक नजो. ते फुकट देणें जाल्ल्यान धर्मार्थ देणें जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेच बडाय उलोवंक नजो. म्हळ्यार धर्मार्थ देणें पळया ताणें म्हाका धैर्यादी केला. धर्मार्थ देणें हांवें कांयच दिवंक ना, हांवें कांयच वावंट काडूंक ना. ह्या सोडवणे खातीर ह्या सुटके खातीर कांयच कश्ट काडूंक नात पूण ते धर्मार्थ जावन देवान दिलां. पूण आनीकी चड मुखार सरजी जाल्यार न्ही आमी आनीकी ताच्या सांगात आमी जियेत आसतना आनीकी ह्या सोडवणेच्या वाटेर आमकां मुखार सरोंक जाता. देखून तीच सोडवण तीच सुटका आमकां समेस्तांक जेजून दिल्या. ह्या सोडवणेंत जियोंक आमकां समेस्तांक तोच सोमी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन दी, जानवाय दिवन दी, सकत दिवन दी आनी आमकां आशिर्वादांनी भरून दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.